कळंगूट पंचायत वाठारात खुलेआम ड्रग्साचो व्यवहार चल्ला म्हणून ग्रामसभेत लोकांनी आवाज काढलो. पंचायतीन लक्ष घालपाचें उतर दिलां. पंचायत वाठारात रोखडेच फूड कोर्ट चालू करतले म्हणून सरपंच सांगता. दुसरे वटेन वेर्ला काणका पंचायतीचे ग्रामसभेक लोकांचे प्रस्न आयकूंक थंयचो आमदार मंत्री विनोद पालयेकार पावलो. ड्रग्स अवेलेबल ना माझ्या वांगडा येता आनी ताका कितें भुरगीं आमचे लायतले ड्रग्स कालावड ओपन लिस्ट सेल जाता चड पयस म्हाका हांगाच जाता ड्रग्स हे वचत जाय म्हणटा ग्रास एरिया सब मिलेगा म्हाका थोडे दीस कालावड पुलीस स्टेशन पीआय बरें काम केल्लें थंय राउंड ऑफ केल्लें कालावड मार्केटात पूण आतां बंद जालें आनी परतून येयलें आसा सगळे आतां हे सगळे आमच्या गोंयांत समज एक कटलेट ब्रेड हांगलो भजी हांगले मिरसांग हांगले मिरची हांगले वो समज सॉसेज ब्रेड हांगलो दिसवर फूड कोर्ट आसतले वाड्यार मोवाचे रस्ते आसतले नंतर सुवात बी आमचे फुडें आमी हांगासर जाल्यार बरें कोंबड्याची भीक मागून कितें लागून आमी सगळे वाड्यार चिंतना फूड कोर्ट करपाक जेवणाक रस्त्यार मेळचें ना तुका कितें जेवण हाडून येयली फॅमिली गेली ती करप आतां बागान एक प्रवेश केले पळय तुमी बागान जालें आतां वेर्ला काणका पंचायतीच्या ग्रामसभेत लोकांचे प्रस्न आयकूंक थंयचो आमदार मंत्री पालयेकार पावलो. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो जो मंत्री आहा मडकयकर बाब तेणी स्ट्रिक्टली सांगला की 31 जुलय पर्यंत जर LED घालून जालें ना हेंचे जाल्यार तेंची एजन्सी काडटा म्हणून सांगला. अंजुणा कायसू पंचायतीचो सरपंच सावियो आल्मेदा, उपसरपंच प्रतिमा गोवेकार दोगांय बिनविरोध आयलीं. Marcelino Federico Almeida was elected unopposed as Sarpanch of Village Panchayat Anjuna Kaiswa, and Srimati Pratima Raghu Govekar has been duly elected unopposed as Deputy Sarpanch of Village Panchayat Anjuna Kaiswa. We have decided all these members, like-minded people, have got together to develop the village Panchayat Anjuna. प्रुडंटा खातीर श्यामसुंदर फट्टे. क्लचीस, झुमकास, डिझायनर कुर्तीज, एक्सेसरीज बायलां खातीर एक मल्टी डिझायनर बुटीक मडगांव सुरू जाला. सूस फॅशन मुख्यमंत्री पर्रीकारान बुटीकाचें उक्तावण केलें. हो खंय ताचो दुसरो आउटलेट. Hi, this is a boutique, like it's a designer boutique, it's a multi-designer boutique which is just located just behind the old collector office and like आमी clutches, jewelry, bags हे सगळे तरेचे कितें कितें करता हांगा. So it's for the completely ladies things and now we are started with the gents collection also, like shirts and all, and like you people can visit anytime now, it's already started. And we also have one more store in Maldi, Goa, which is on the first floor. You can visit there also. कुंड इंडस्ट्रियल इस्टेटी कडेन एक ट्रॉली समोरच्या पसऱ्यार व्हरून मोकली. मेळ्ळ्या त्या म्हायती प्रमाण ट्रॉलीचो खंय कंट्रोल गेलो, ब्रेक फेल जालो आनी स्टेरिंग खंय लॉक जालें. थंय कोण नाशिल्ल्यान माणसुकी, कोणाक कांयच जाल्लें ना. समोरचो पसरोय बंद आशिल्लो. पसरकाराचें मात लुकसाण जालां. गिव इट ब्रेक.